सरकारान टॅक्सी वेवसायिकांक स्पीड गव्हर्नराच्या बाबतीत एका वर्साची थाकाय दिवची अशी मागणी बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगसान केल्या. कामाभायर गोवा मायल्साच्या ड्रायव्हरांनी बाणावले दिसचे न्ही अशें वेन्झी सांगता. कामाभायर गोवा मायल्साचो एकाद्रो ड्रायव्हर सापडलो जाल्यार पुलिसांक आपोवन कारवाय करपाक लायतले अशें वेन्झी म्हणटा. थॉट प्रोसेस लायले ते भाशेन वन इयर सद्या रिलॅक्सेशन जाय आनी तें रिलॅक्सेशन करतो जाल्यार हे तिनूय जे मॅन्युफॅक्चर आहाय, एक आहा तुगेले रोज रोजमार्ट, रोजमार्ट एक आहा तुगे जेमिनी आनी एक आहा तुगेलो ऑटो सोल्युशन. हे तीन मॅन्युफॅक्चर आहाय आपले गोंयभर. सो तीन मॅन्युफॅक्चरा मध्ये एक मॅन्युफॅक्चर आहा, दुसरे दोग जाण नाही. हे तिगांयगेले मॅन्युफॅक्चरा गेले जे रिन्युअल आहा, जे तेंगेले गव्हर्नरा रिन्युअल आहा, तो वेट्स अँड मेजरा कडेन दिवचो. हे इमिजिएट जावचें. सो वेट्स अँड मेजराक दिवचे आनी हे जे भुरगे जे आतां रिन्युअल आहाय from this year to next year, weight and मेजरान तेंकां क्लियर करता. सो वन इयर आहा, सगल्यांकूय टायम आहा. नेक्स्ट कितेंय पॉलिसी काडटा गव्हर्मेंट, कितें करूं सोदता, सो फूल वन इयर आहा. तितून एसेंब्ली सेशन आहाय, थिंगाय डिस्कशन करपाक जाता. सो सद्या भुरग्यांक आतां without fitness it is getting difficult, कित्याक हा जो रोज मार्क म्हणटाय तो ना. सो रोज मार्क म्हणटाय गव्हर्नर कित कोन तूं रिन्यू करतलो, कित कोन हें करतलो? So I think Weight and Measures should take this responsibility. One year relaxation दिवचें आनी then we take over the next step. Second thing was about Goa Miles. Goa Miles हे आमी सांगत आहाय आनी आमी गोवा मायल्सांकूय आपयल्ले आनी they had agreed, Goa Miles has agreed की तेंगे टॅक्सी ड्रायव्हराच्यान खूंय इगोजी कडेन, खूंय बांदार, खूंय रावपाक जायना. They have to do their job and they have to go. So ते कितें म्हणटाय गोवा मायल्स, तुमी जरी तरी कोणूय टॅक्सी आपल्यागे थांबोना आनी ते गोवा मायल्साचे आहाय जाल्यार तूं आमकां सांगाय म्हणटाय. सो आज आमचे आम भुरग्यांक जीपीएस मॅप कॅमेरा डावनलोड करपाक लायला आनी जे कोण गोवा मायल्स जावं, कोणूय जावं, टॅक्सी आपल्याक घेवन जरी तरी खंय दिसती पडे इगोजी कडेन रावताय, हट जाल्यार फोटो मार आनी we will send it to Goa Miles. Goa Miles has to tell us whether he is on duty of Goa Miles, yes or no. If yes, then he cannot stand there. If no, then we will call the police and tell him to take him out from there. कित्याक आमगे एरिया तुज्यान हॉल्ट जावन रावपा जायना. So this is the measure we have taken. आम पिसफूल सगळे वतले. आमगे आमी भुरग्यांक सांगला, we will not get agitated, but we will use the law and we will use technology. आम डिजिटलायझेशन घेवन आम मुखार वयतले आनी we will make sure की आमगे एरिया कोण रावपा जायना.